Guys welcome back to my channel. सगळी कशी आपसो सगळी बरी आहा म्हणून आमी बरे आहा. आनी न्हू आयज एक जस्ट एक रिक्वेस्ट हाडल्या तुमकां, एक रिक्वेस्ट करता मागेले यूट्यूब फॅमिली मेंबराक. आनी म्हाका खबर आहा म्हाका कोण मानता, मागीर कोण रिस्पेक्ट करता, ती अशें कोन्ना, फकत ती हेटर्स आहा ती कोत्ताय म्हणून तुमकां दुसऱ्यागे सूख चोवपा जायना, हें चोवपा जायना. सो तरी पूण हांव तुमकां एक रिक्वेस्ट करता, एक स्मॉलशी रिक्वेस्ट की सगल्यांच्यान म्हाजी रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करूंक जातली. स्मॉलशी रिक्वेस्ट करता तुमकां. येस, हांव बॅकग्रावंडार चोयला कोणपा ना, हें हांव सद्या चिंचोण्या आहा येयलोलें. This is my husband place. खूब जाणांक न्ही आहा ती तांकां खबर ना आनी थोड्यांक खबर आहा. हांव काजार चिंचोण जायला, हांव चिंचोण्या रावना, म्हाका एक वर्सां 5 वर्सां जालीं. ओके, 3 वर्सां कंटिन्यूस हांव हिंगा आहलोलें. आनी मागीर बाब जालेल्याक म्हाका हेल्पींग हँड नाहलोलो कोण, आनी ताका लागून बाबा लागून हांव कुडका रावता, बट मामी घरा रावता. बट आमी केन्नाय कितें फंक्शन आहा, म्हाका कितें रिस्पोन्सिबिलिटीज आहा, म्हाजें कितें काम आहा तें हांव हिंगा येवन कोत्ता मागेलें. हांव केन्ना नेगार वचना, म्हाका कितें एपार हाडून दिवपा जाय, कितें रिस्पोन्सिबिलिटीज आहा तें सगळें कोत्ता. सो तें डिटेलान हांव वचपाना. सो एक रिक्वेस्ट आहल्यो तुमकां, तुमकां कितें प्रॉब्लम आहा मागीर चॅनलाचेर हांव कितें दाखयता तुमकां, कितें सांगता. प्लस मागीर हेर एंड स्किन केअराचे चॅनलाक लागून कितें प्रॉब्लम आहा त्या चॅनलाचेर जाल्यार कमेंट्स कोणाचे नेगेटीव कमेंट्स हांव डिलीट मारना, तशी दवरल्या आनी तांकां थिंगा थिंगाच आन्सर दिता. सो प्लस मागीर ह्या चॅनलाचेर कोण कितें प्रॉब्लम आहा, 7 म्हयन्या पयलीं 6 एप्रील हांवें हें केलोलो, व्हिडियो केलोलो, तुमकां सांगलोलें. आनी मागीर भुरगो तेन्ना ल्हान आसलो, ताका कांय सजमना कांय ना, कितें नाहलोलें, हें कसो आहलो तो की हांव रडटा तें पळोवन तो म्हाका फ्रुटी पिता दितालो. सो तूं कोणें अजून तो व्हिडियो चोवना जाल्यार वचोन चोयाय. 7 म्हयन्या पयलीं हांवें तुमकां रिक्वेस्ट केलोली, तुमकां कितें प्रॉब्लम आहा कितें आहा तें म्हाका येवन सांगा. प्लीज म्हाज्या मादर इन लॉ इनवॉल्व कोन्नाका. हो चॅनल मागेलो, मागे डिसिजन. हांव चॅनलाचेर या ना मागीर हेर एंड स्किन चॅनलाचेर कितें उलयता तें हांव उलयता, हांव सांगत तुका तुमकां तें सगळें म्हाजें. हो चॅनल म्हाजो, म्हाका कोणें हेल्प करूं ना हो चॅनल ओपन करपाक. स्पेशली his mother in law म्हाका केन्ना हेल्प करूं ना. 1-2 म्हाज्या व्हिडियोचेर ती येयल्या आसतली, ती रेसिपी दाखयल्या आसतली, दाखयल्या ती दाखयल्या आसतो दाखयल्या तेणी 1-2 रेसिपीज येयल्या, 1-2 पाटी ती व्हिडियोचेर येयल्या. ओके, हांव तरी पूण अवॉयड कोत्ता व्हिडियोचेर हाडपाक, तें म्हाका नाका म्हणून कितें प्रॉब्लम. सो प्लीज तुमकां एकूच रिक्वेस्ट कोत्ता, तुमकां कितें प्रॉब्लम आहा जाल्यार प्लीज म्हाका सांगा. हांव हिंगा चिंचोण्या येयल्यार रोखडें इन्फॉर्मेशन वाड्यार कोट्टा. म्हाज्या भायल्या लोकांक तरी कोणा, मागेले यूट्यूब फॅमिली मेंबर्सांक बी कोणा हांव हिंगा येयला म्हणून. कित्याक हाजे व्लॉग्स लेट वयता, मागीर व्लॉग्स हांव हिंगसून गेल्या उपरांत व्लॉग्स घालता हिंगाचे, नाजाल्यार कशें कितें आसता. सो हांव हिंगा येयला म्हणून तें तुमकां कोणा, पूण स्पेशल मनशां आहा पळय ते गेली, सो तांकां कळटा हांव हिंगा येयल्या म्हणून. सो आमी भितर पावोन दवरताच भायर खबर पावता की आमी येयली म्हणून हिंगा. सो हांव वयल्यान कशें आनी कांय सांगिना, सगल्यांक तुमकां खबर आहा हांव हिंगा येयला म्हणून. स्पेशल 2 जाणां आहाय ती तुमगे हांवें गेले 7 म्हयन्या पयलीं बी तुमगें नांव घेवंक ना, आयजूय हांवें तुमगें नांव घेयना, पूण हांव पर्सनली ओपनली सांगता तुमकां कितें प्रॉब्लम आहा म्हाका येवन सांगा. तेक सांगनाका हांवें म्हाज्या चॅनलाचेर कितें सांगलें आनी कितें सांगना तें. ओके, सो ते ती मागे व्लॉग चोयना, तें क्लियरली सांगलां, ती मागे व्लॉग चोयना. केन्नाय चुकोन कोणें सेंड करूं जाल्यार ती चोयता, ती मागे व्लॉग चोवपाक एक इंट्रस्ट ना आनी ती चोयना, तें तेगे लुकआवट मागे न्हू. ओके, तुमी तेक सांगनाका म्हाज्या चॅनलाचेर हांवें कितें सांगिलां कांयच सांगिलां म्हूण. तें एक तुमी उज घालता पळय, ती काडी घालता पळय, हिंगा व्हडलो उजो जाता. आमी हिंगा 2 दीस येताय, 3 दीस ना एक वीक येता रावपाक. गोवा आहा तेन्ना हांव हिंगा रावता, कित्याक म्हाका मेफिगे हेल्पींग हँड आहा तो चोयता बाबा. सो मागीर काम जाता करपाक, सगळें हांव कोत्ता मेफिगेत आदाराचेर. हिंगा हांव मामीक घेवन येता, कित्याक म्हाका हेल्पींग हँड ना, बाबाक चेवडें जायना. सांगलां ते भाशेन मुगे सगळें सकयल आहा, लायटीचे प्लग बी बाबा वचोन घाला गेले प्लग्सांनी वचोन चोये तुमी कितें कारण तें हांव हिंगा रावना तें तें रामायण हितून कोना. सो प्लीज काडी मारपाचें बंद करा. आमी 2 दीस हिंगा येता, आमकां सुशेगाद रावपा दियाय, तुमचो सुसेग पिड्यार कोन्नाका, कळ्ळें न्हू? प्लीज म्हाजो सुसेग पिड्यार कोन्नाका. तुमी एक काडी घालता तो उजो पेट्टा, मागीर सामको हळू उजो जाता. मागीर तुमी कमेंट मारता, तूं घरा गेलो जाल्यार तुवें कोणाक दाखोवना, आनी हांव तुमकां मागीर रिप्लाय कोन्ना ना कांय कोन्ना, हांव डिलीट मारता कमेंट. पूण ह्या व्लॉगाचेर ओपन कमेंट आहा. सो मागीर तुमी म्हणटा थोडीं म्हणटा अशें सोशल मिडियाचेर सगळें दाखयनाका म्हणून. सो सोशल मिडियाचेर हांव सगळें म्हाजें लायफ दाखयता. सो हें बी एक कारण आहा म्हाजें, शी तुमकां कडेन एक रिक्वेस्ट करता की प्लीज तुमकां कितें प्रॉब्लम आहा जाल्यार कमेंटाचेर धाडा. प्लीज तेक सोतायनाका म्हाका लागून. ओके, प्लीज म्हाजे मदर इन लॉक, म्हाजी सासू मांयक म्हाज्या चॅनलाचेर व्हिडियोचेर कितें बरें येयलें वायट येयलें, बरें येयल्यार सांगनाका, वायटूय येयल्यार सांगनाका, कित्याक ती म्हाज्या चॅनलाचेर व्हिडियो मोस्टली चोयना. ती क्लियरली सांगलां हांव म्हाज्या चॅनलाचे व्हिडियो ती मोस्टली चोयना म्हणून. ओके, सो लोक येवन तेक सांगल्यार ते डिस्टर्ब जाता, ती मागीर म्हाका सांगता आनी आमचे मदें बेश्टो उजो पेट्टा, बेश्टी घरान सुसेग पिड्यार जाता. आमी जस्ट 2 या 3 दीस आमी येता हिंगा. सो हांव यूट्यूब फॅमिली मेम्बरांक प्लीज रिक्वेस्ट करता, प्लीज ह्या मनशां न्हू कमेंट सेक्शनार सांगा, म्हाजें आयकोना एटलिस्ट तुमचें तरी आयकतली, उज घालपा बंद कराय म्हणून. म्हाज्या भुरग्याक लागून हांव तोंड म्हाजें खूब बंद दवरलां आनी बंद दवरतलें हेजे फुडें. मागीर 7 म्हयन्या व्हिडियो केलो, 7 म्हयन्या 6 एप्रील घायलोलो हांवें लास्ट व्हिडियो रिक्वेस्टचेरूच रडोन घायलोलो. आयज हांव रडना कित्याक हांव खूंय गेलोलें, सो थिंगसून हांव एडवायस घेवन येयला. सो एकूच एडवायसान म्हाका सांगिलां की लिगली एडवायस घेयला हांवें की तेणें म्हळां कांय कोन्नाका, एकू व्हिडियो कर आनी तेंका सांग प्लीज तेक इनवॉल्व कोन्नाका म्हणून, आमच्या घरान उज पेटोवपा बंद करा म्हणून. सो प्लीज उज पेटोवपा बंद करा. आनी सेकेंड थींग आसलोलें, आनी एकली बायल तूं म्हाज्या आनी म्हाज्या दुसऱ्या युट्यूबराचे मदें झगडी पेटोवपा सोदता, कितेंय ट्राय करा कितेंय करा, आमच्या मदें युट्यूबराच्या मदें झगडी पेटपा ना. आमी गोट आहा आनी गोटूच रावतली. Thank you so much. आनी प्लीज म्हाज्या यूट्यूब फॅमिली मेम्बरांक म्हणटा, प्लीज रिक्वेस्ट करता तुमकां, प्लीज तुमी तरी कमेंट सेक्शनार घालाय, सांगाय तांकां प्लीज अशें उजो घालनाका म्हण दुसऱ्याच्या घरा. थोडो लोक प्लीज तुमकां एक रिक्वेस्ट करता, if तुमकां बरो दिसलो व्हिडियो जाल्यार लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करा विसरनाका. ओके, आनी हो व्लॉग आयजूच घालता. आतां सकाळी ऑलरेडी म्हाजो एक व्लॉग गेलो आहा आनी आतां जालें 4 अपलोडिंगाक घालता व्हिडियो ना, फाल्यां घालतलें. फाल्यां कित्याक आमी फाल्यां वयतली. हांव आयज एकूच हांव ते लिगल नोटिसा लागून रावला, जे लिगल नोटीस येयलो आहा म्हाजेर की घायलो आहा म्हाजेर की ते दुसऱ्या युट्यूबराचेर तुमी नांव पिड्यार करता, म्हाज्या थ्रू हांवें केलें म्हूण ते युट्यूबराचें नांव पिड्यार, हांवें ते युट्यूबराचें नांव पिड्यार करूं ना. सो म्हाजे कडेन येयना आहा, हांवें लिगली एक्शन घेयलां, ब्ला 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 करपा ना, लिगली एक्शन घेतलें आनी लिगली वयतलें. ओके, सुसेग असो पिड्यार कोन्नाका. स्पेशल सांगता हेटर्सांक कितें म्हणूंक जाय तें मोडा, कितेंय करा, हांव तुमकां परतून दिवपा ना, तुमकां देवाच्या हातीन सोडलो आहा. आनी म्हाका म्हाजो यूट्यूब करून दिया, हांव कोणाचें वायट उलयना ना कोणाचें बरें उलयना, कितें म्हाका नॉलेज आहा ती हांव तुमकां शेअर करता. सो प्लीज आमगे घरा कडेन येवन तुमी ब्ला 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 कोन्नाका आनी फोनाचेरूय येवन ब्ला ब्ला कोन्नाका, जस्ट कमेंट सेक्शनार सांगा. आनी स्पेशल तुमकां कोणा तें त्रास जाता पळय, तुमकां ऑलरेडी कळटा हांव हिंगा केन्ना येयलें आनी केन्ना गेलें तें, तुमकां रोकडो हांव भितर पांव दवरनाका, भायर गेटी कडेन आसूं दी, तुमकां फोन पेटलोले आसता, पळय तें येयलें तें येयलें. सो तुमी योय घरा योय, बसोन उलोवया, लिगली बी वचोन आमकां फायदो ना, तुमचोय टायम पिड्यार म्हागेलोय टायम पिड्यार. सो लिगली म्हाकाय वचपा नाका. सो तुमकां कितें प्रॉब्लम आहा जाल्यार घरा कडेन या आनी उलोवया. ओके, नाजाल्यार हांव लिगल एक्शन घेतलें, तें चड जालें. प्लीज म्हाका लिगली वचपा नाका, कित्याक म्हाका लिगली गेल्या उपरांत म्हाकाय टायम ना ते हिंग धांव तींग धांव करपाक. सो प्लीज हें स्टॉप करा. ओके, कितें प्रॉब्लम आहा कमेंटार सांगा, हांव हिंगा येयलोलें आहा तेन्ना हिंग सांगा ना, थिंग घरा आसता हांव, थिंग घरा आमगे घरा कडेन इवन येवाय, कांय प्रॉब्लम ना, मोस्ट welcome. सगळी यूट्यूब फॅमिली मागीर welcome आहा घरा कडेन. सो एक पाट परतून रिक्वेस्ट करता, प्लीज तुमकां कितें प्रॉब्लम आहा पांय पडोन सांगता, कितें प्रॉब्लम आहा म्हाका सांगा. म्हाजे मादर इन लॉक मॅसेजी घालनाका आनी ते एक फोन करून सांगना तुजे सुनेन अशें केलें तशें केलें तें केलें हें केलें तें केलें. सो एकूच रिक्वेस्ट आहली, प्लीज मागीर आयकोन घेया. ओके, मेळची फाल्यांच्या व्लॉगान विथ रेगुलर. आनी आयज कांय एम्ब्रॉयडरी व्लॉग्स वचो ना, आनी फाल्यां बी फाल्यां स्किन केअर कांय वचपा ना, कित्याक हिंगा शूट करपाक म्हाका टायमूय मेळना आनी लिगली प्रोसिजरान पडलो आहा आनी सगळें मॅस जाल्लो आहा, ताका लागून 2-3 दीस कडेन 2 दीस तरी वयतो मागीर करपाक, तरी ट्राय करतलें दुसऱ्या चॅनलाचेर मागीर व्लॉग्स येतले मागीर यूट्यूब फॅमिली मेम्बर्सांक. ओके, मेळची नेक्स्ट व्लॉगान, टील then bye guys.